भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणां जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। कीर्तनान 50:59 वोळ 1 सकाळीच्या वेळार हे उतार आज आमी घेवया। मोगाचे न्हू दीस जावन आसा आयचो एक आशिर्वादाचो बेसोस जावं दी। उतार आमकां अशें म्हणटा की पळया जिवितांत हर एक दीस उदय येता आसतना सांज पर्यंत रात पर्यंत कितें ना कितें आमच्या जिवितांत येवनच आसा। कश्टावर कश्ट जावं लुकसाण जावं हिराराय जावं कांयच ना कोण ना कोण आमच्या विशीं कितें ना कितें म्हणटा आसा। म्हज्या मोगाचे न्हू वायट येना म्हणूंक जायना। वायट खंय ना खंय तर आमच्या जिवितांत येता। आमच्यान आमचेर कोणें उपराटूंक नसो म्हणून आमच्यान सांगूंक जायना। कोण ना कोण उपराट आसतलीच। आमची नांवां कोणें पाड करूं नसो म्हणून सांगूंक जायना। कोण ना कोण आमच्या विशयान कितें ना कितें म्हणटलीच। म्हज्या मोगाचे न्हू उतार सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्या अशें म्हणटा की उतार जण एकल्या अशें म्हणटा की म्हज्या देवा दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार। त्या खातीर दिसांत कितें येता त्या संगतेचे जैत दिश्ट लावच्या बदलाक हर एक दिसा उपाद कितें येता थंय आमची दिश्ट कांसोवच्या बदलाक आमच्या देवाचेर आमी नदर लावूंक जाय। आपुरबायेचे मागणे आपुरबायेचे उतर आमकां अशें म्हणटा की म्हज्या देवा दुस्मानाच्या हातांतलो निवार। परतून म्हणटा म्हजेर उपराटलेल्या हातांतलो म्हाका राख। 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 वायट करतलेच्या हातांतलो म्हाका निवार। वायट करतलेच्या हातांतलो म्हाका निवार। आज रक्ताक तानलेच्या हातांतलो म्हाका सोडाय। म्हज्या मोगाचे न्हू आपुरबायेचे मागणे सकाळीच्या वेळार आमी करया आमी उसारया
या खंयच्या खंयचे पॉइंट या मागण्यांत आमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसा आणि तुम्ही असते आसात, भिरांतीन बुडटात, कांगाल जाते आसात. आज विश्वासान त्या समयाक आमी उलो मारूंक जाय. मोगाचे न्हू दीस चलोवंक आज ओनली देवा मात्र आधार. Psalm 121 verse 2 म्हणटा की जावं संवसारांत ह्या संवसारांत आमकां जायते सगळें आसा, वेकल आसा, खाण जेवण सगळें आसा, जाल्यार दीस चलयचे जाल्यार ओनली त्या देवाचो आधार आमकां जाय. पळया एलिशाक कावळो नाजाल्यार विधव, विधव नाजाल्यार कावळो, खंय ना खंय तावन देवान ताका राखून व्हेलें. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आज तुवें जिवितांत जावं एकल्यान प्रॉमिस केला तुका हांव सगळें तुका दिता म्हणून, जावं तो तुज्या आदारा पावना. अनेकला देव प्रोवाइड करता. केदळा Psalm 91 verse 1 परमोन्नत देवाच्या सावळेन परमोन्नत देव सांगता तू रावची वयसरा कावळो न्हय विधव. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना एलिशा त्या सुवातेर कावळ्यान सदां जेवण हाड दिलें, व्हाळाचे उदक सुकता आसतना देव म्हणलो वस त्या विधव तुज्या खातीर हांवें तयार करून दवरला. विधव कांयच नासलें, इल्लेशें पीठ, इल्लेशें तेल, एक दिसाची भाकरी करचे दिसले मात्र असले. म्हज्या मोगाचें न्हू विधव विधवच्या पुताक एलिशाक देवा राखून उरूना गी. तुकोळ काबार जाता पर्यंत त्या मोडकेन पीठ उणें जावंकूच ना न्ही गी, बळणें तेल उणें जावंकूच ना न्ही गी. तर आमचो देव विश्वासी न्ही गी. आज विशेष बुधवाराच्या दिसा देव तुका सांबाळ उरिना गी, देव तुका चलयना गी, देव तुज्या पक्षाक आसना गी, देव तुज्या संगत आसना गी. सांब पावलोचो अनुभव पळया, कोण आमच्या विरुद्ध रावंक शकता, देव आमच्या पक्षान आसता आसतना कोण कोण निंदा गी, निंदा करते रावूं दी, या नावपाड करते रावूं दी, जैलांक घालता घालते रावूं दी, जाल्यार म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू सांब पावलोचे भितर कितले कश्ट आयले. सांब पावलोची उतरां पळया, पवित्र आत्म्यान बरोवन सांब पावलो म्हणटा की पळया देवाच्या मोगांतल्यान कोण आमकां वेगळें करूंक शकता. रोमन्स चॅप्टर 8 verse 31 कोण कोण. तर म्हज्या मोगाचें आयच्या दिसा येवच्या कश्टाचेर पळोवचें नाका, येवच्या इराऱ्याचेर पळोवचें नाका. म्हाका उडास आसा पोराव नंदगाड फर्स्ट परच्या शुक्रारा दिसा एका दिसाचे ओपन कन्व्हेन्शन असते. त्याच गावात खानापूर म्हणल्या सुवातेर 3 दिसा, एक दीस सांजेर 2 दिसा आउटरीच असते. दुसऱ्या दिसा आउटरीचांत हे बहीण येवन मेळोन म्हणा लागली की ब्रदर म्हाका 1 घंटो वतांत रावूंक जायना, 1 घंटो वतांत रावूंक जायना, म्हाका युरिन इन्फेक्शन आसा आनी वत पडल्या तक्षण कुडीर म्हजे सगळे आंग तांबडे तांबडे जाता, रक्ता बरी जाता आनी पुळ्यार आयते तेवढे फोडी उठतात. आनी हांव आयली कित्याक म्हळ्यार म्हज्या धुवेक सैरीक जायची आसली आनी हांव इतले मागून आसा, तुमच्या मागण्या पळोवन आसा. त्या मेडिकल क्रॉसान सगळो दीस सकाळी तो सांज पर्यंत त्या दीस कितेंय जाल्यार जावं दी, कितेंय जाल्यार जावं दी, हांव मागून तरी समया कितेंय जावं दी, म्हज्या आंगार दाडका उडोवन दी, या म्हजे आंग तांबडे जावं दी, म्हजे युरिन इन्फेक्शन सोडोवन दी, कितेंय जावं दी, हांव तुज्या लागीं येतालीस, कितेंय जावं दी, खंयची सकत म्हाका हात लावंक जावचें ना. तो पावार्थ घेवन ती मेडिकल क्रॉसर आयली. मोगाचें न्हू सगळो दीस ते आराधना भाग घेतले तिणें. इतले कठीण वत आसता की घामेन ती बुडली. ती म्हणटा की त्या आराधना तुवें म्हणलें की कोणाच्या आंगार दाडका पडते आसात, चड वेळ वताक रावूंक जायना, जेजून तुका आपडला. ताच्या पयलींच ब्रदर हांव सकाळी वतात आसती, जेजून कंप्लिटली म्हाका आपडले, हात लायलो, इवन सगळो दीस रावला रे, कांयच जावना. घरा वचून हांव जेन्ना पळयत आसतना म्हज्या कुडीर कांयच ना, इवन सगळे म्हजे थंय थंयले तांबडे खाता आसते, तांबडी खाता आसते, ती सगळी गेली. मात्र न्ही की हांव सुटसुटीत जाली आनी परतून आयच्या रितीरेक आयला. हांवें 3 दीस रितीर बरें आपुरबायन करचें चिंतलां कित्याक म्हज्या जेजून म्हाका पेकयला. मोगाचें न्हू येते आसता प्रॉब्लेम, समस्या येते आसता, पिडा येते आसता, कष्ट येते आसता, असमाधान येते आसता, हिरार येते आसता. कित्याक संसार हो संसार, ह्या संवसारांत सगळें आसा, हे सगळे संवसारांत आसा. तुजो आत्मो देवान दिलो,
आत्मो देवान दिलो, तुझी कूड देवाचे मंदिर, देवाचे मंदिर, देवाचो पवित्र आत्मो तुझे भितर वस्ती करता, तुझे भितर वस्ती करता. त्या खातीर थारी एक दिसा दिल्ल्या देवाच्या आत्म्यान तुका तुवें देवाक अर्घ दिवंक जाय. मात्र न्ही, त्या सुम्या सांगता बळवून रावंक जाय, बळवून जावन रावंक जाय. त्या खातीर खंयची सकत तुका हात लावचे ना. उडास दवरा. आज कावलो नाही जाल्यार विधव, तुका कोण ना कोण तुझ्या आदाराक देव धाडटलो. देव आपल्या भक्तांचो पांय फातराक आदाळनाशे आपल्या दुताक धान दवरतलो. उडास दवरा. तुमच्या भुरग्याक वर्सां जाली काजारा सैरीक मेळना म्हूण तुम्ही चिंता करनाकात. ही भयण आपल्या धुवे खातीर मागूंक आयली. जेजून पयले तिका बरेपण लाभयले. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा की सोद पयले देवाचे राज, उरले सगळे देव तुका प्रोवाइड करता. प्रोवाइड करतल्याक आमी सोदीचे, प्रोवाइड करतल्याक आमी सोदीचे. तात्कालिक आमकां कितें दिता थंय न्ही म्हज्या मोगाचें. थंय सोदले वयसला निराशपण, हिराराय, बेसाराय अस्कत. हांवें कितले घडीत आमी आयका लागी ब्रदर, आमी मनशान दिता म्हूण चिंते वेट करून रावली थंय मेळोंक ना. निमाणे सुम्या थंय बळवण जावन रावल्ल्या वेळा देवान आज भरपूर मापान आशिर्वादीत केला. त्या खातीर सकाळच्या वेळार सगळे म्हज्या फाटल्यान वडा तळ्यान म्हज्या फाटल्यान म्हणा साम चॅप्टर 59 वर्स 1 सगळे म्हणया म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, दुश्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार, दुश्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार, म्हज्या देवा, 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 दुश्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार, म्हजेर उपराटलेल्याच्या हातांतलो म्हाका राख, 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 वाईट करतल्याच्या हातांतलो म्हाका निवार, वाईट करतल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार, वाईट करतल्याच्या हातांतलो म्हाका निवार, वाईट करतल्यांच्या हातांतलो म्हाका वाईट निवार, करतल्याच्या हातांतलो म्हाका निवार, वाईट करतल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार, रक्ताक ताणेल्यांच्या रक्ताक ताणेल्यांच्या हातांतलो म्हाका सोडय, हातांतलो म्हाका सोडय, रक्ताक ताणेल्यांच्या रक्ताक ताणेल्यांच्या हातांतलो म्हाका सोडय, हातांतलो म्हाका सोडय, म्हज्या सुम्या, म्हज्या सुम्या, दीस आराम करता असताना हो दीस आराम करता म्हज्या असताना पक्षाक तू राव सुम्या, म्हज्या पक्षाक तू राव म्हाका सुम्या, सुटका लाभय सुम्या, म्हाका सुटका लाभय म्हाका सुम्या, सडवण लाभय सुम्या, म्हाका सडवण म्हाका लाभय सुम्या, बाचावी लाभय सुम्या, म्हाका बाचावी लाभय तुजेर सुम्या, पातयेर आसो मागता, तुजेर पातयेर आसो तुजेर मागता, पातयेर हांव मागता, तुजेर पातयेर हांव जेजूच्या मागता, भाग्यावन करसा, जेजूच्या भाग्यावन म्हाका करसा, सुटका लाभय, म्हाका सुटका जेजूच्या लाभय, भाग्यावन करसा, जेजूच्या म्हाका भाग्यावन सडवण करसा, लाभय, म्हाका सडवण जेजूच्या लाभय, भाग्यावन करसा, जेजूच्या म्हाका भाग्यावन नितळ करसा, कर, म्हाका नितळ कर, जेजूच्या भाग्यावन करसा, जेजूच्या भाग्यावन म्हाका करसा, जैत लाभय, म्हाका जैत जेजूच्या लाभय, भाग्यावन करसा, जेजूच्या म्हाका भाग्यावन करसा, जैत लाभय, म्हाका जैत जेजूच्या लाभय, भाग्यावन करसा, जेजूच्या म्हाका भाग्यावन जैत करसा, लाभय, म्हाका जैत जेजूच्या लाभय, भाग्यावन करसा, जेजूच्या जेजूच्या भाग्यावन करसा, जेजूच्या जेजूच्या भाग्यावन करसा, जेजूच्या जेजूच्या भाग्यावन करसा, जेजूच्या म्हाका भाग्यावन जैत करसा, लाभय, म्हाका जैत म्हाका लाभय, जैत लाभय, म्हाका जैत म्हाका लाभय, जैत लाभय, म्हाका जैत म्हाका जैत लाभय, म्हाका जैत म्हाका लाभय, जैत लाभय, म्हाका जैत लाभय, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, आयसो दीस आयसो दीस, तुवें सोलोन वरयचे, तुवें सोलोन तुवें वरयचे, सोलोन वरयचे, तुवें सोलोन म्हजेर वरयचे, येवची म्हजेर येवची, सगळे अडकळ्यो, सगळे अडकळ्यो, अडचण्यो, अडचण्यो, हिराराय, हिराराय, बेसराय, बेसराय, अस्कतकाय, अस्कतकाय, वैसरोदी, वैसरोदी, जेजू नाझारेथच्या नावानं, जेजू नाझारेथच्या नावानं, सर्वंतराच्या नावानं, सर्वंतराच्या सगळे नावानं, उत्साह बोळाय, सगळे उत्साह सगळे बोळाय, अडकळ्यो, सगळे ना अडकळ्यो, पयस जावं दे, ना पयस जावं दे, ना पयस जावं दे, ना पयस जावं दे, अर्घा तुका सुम्या जेजू, अर्घा तुका सुम्या पदवी जेजू, तुका सुम्या जेजू, पदवी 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 तुका सुम्या पदवी जेजू, तुका सुम्या जेजू. पदवी तुका सुम्या जेजू. पळया उतार म्हणटा गे जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28, जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28 उतार अशें म्हणटा गे तुज्यो सर येवजण्यो सफळ जातल्यो आनी तुज्या वाटेर उसवाड फांगतलो. म्हणे एक बडे तुज्यो सर येवजण्यो तुज्यो सर येवजण्यो सफळ जातल्यो, सफळ जातल्यो, तुज्यो सर येवजण्यो तुज्यो सर येवजण्यो सफळ जातल्यो सफळ जातल्यो, आनी तुज्या वाटेर आनी तुजे वाटेर उसवाड फांगतलो, उसवाड फांगतलो, आनी तुज्या वाटेर आनी तुज्या वाटेर. सगळी ह्या लाईनी असे म्हणूंक जाय कितें सकाळचे वन वर्ड ऑफ गॉड तुम्ही क्लेम करूंक जाय, एक उतार देवाचे तुम्ही क्लेम करूंक जाय.
तुझ्या वाटेर तुझ्या वाटेर उजवाड फांगतलो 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 या प्रत्येक तरानं दुसऱ्या रायाच्या पुस्तकांत 24 वर्ड 1 तावन 1 आम्ही वाचच्या सेकंड किंग चॅप्टर 4 वर्ड्स 1 नाताना आम्ही वाचून सुरू करूया प्रवाद्याच्या पंगडाच्या एका प्रवाद्याच्या विधवीनं एलिशा लागी येऊन म्हणे एलिशा लागी येऊन म्हळे म्हजो पती तुझो सेवक मेला तुझो सेवक मेला तो देव बिरांतीचो मनीस तो देव बिरांतीचो मनीस तो देव बिरांतीचो मनीस म्हूण तूं जाणाय पूण आतां ताका रीण दिल्लो एक मनीस म्हज्या दोगा पुतांक गुलाम करून वरचे खातीर आयला गोवाक रीण दिल्लो एक व्यक्ती मग अशे दोग जण पूत गो मरण पावला रीण आसा कोणे रीण दिला पळय तो व्यक्ती घरा आयला आता म्हज्या दोग जाणां पुताक वचून गुलाम करून वरचेर आसा म्हळ्यार रीण फारीक जाता पर्यंत ताच्या घरान म्हज्या दोग जाणां पुतांनी काम करचें तितून म्हणशीर हे दोग जाणां म्हज्या पुतांनी ताच्या घरांत रावचे हांव विधव म्हाका कोणूच ना हांव एकल्यान एक सुरे रावचे आनी कोणाला घेता मागूक एलिशा येवन सांगता पळय तुवें कितें म्हण करीचे तू देवंत मनीस तू देवाचो प्रवादी तुवें जर तर कितें मागलाय देव तुका दिता म्हणलो भरोसो म्हाका आसा भरोसो म्हाका आसा म्हज्या मोगाचे न्हू बापूरबायचो भरोसो पळय भयणीचो आनी तो भरोसो घेवन ही भयण एलिशा लागीं आयली आनी उसारता तिका कळीत आसते देव कितें तरी म्हज्या जिवितान करतलो मग एक सुरे पडो दिवचो ना कित्याक म्हजो गो भक्तिवंत मनीस बरो मागण्याचो मनीस देव बरेंतीचो मनीस देव आमकां सोडून घालचो ना म्हज्या पुताक बंदिकन व्हरूंक देव दिवचो ना एक अखंड भावार्थ म्हज्या मोगाच्या न्हू हर एक दीस आमी देवाचें उतर आयकता आमी मागणे करता आमचो भावार्थ 20% आसा गे या 80% आसा गे जेन्ना तूं भावार्थान मागताय भावार्थान थीर उबे रावताय देव ते महत् कार्य करून सुरू करता म्हज्या मोगाचे न्हू देवाक जाय तुझे काळीस देवाक जाय तुवें देवाचे दोळसो भरोसो आनी भावार्थ देवाक जाय तुवें वायटा पाठ करचे म्हज्या मोगाचे न्हू एक तिचे उतार देव आयकता मुखार मुंदरसून वाचया आमी एलिशान तिका विसारले हांवें तुका कशें कुमो करूं तुज्या घरांत कितें आसा म्हण म्हाका कळीत ना तिणें ताका जाप दिली तुजे साकरणी कडेन तेलाची एक बरणी शिवाय हेर कांयच ना इल्लें तेल आसा तितलेंच आनी कांयच ना एलिशा विचारता की कशें हांवें तुका कुमो करूं तुज्या घरा कितें आसा म्हज्या घरा कांयच ना एक उतार मात आसा जो आपण म्हणे शिब व्हरता 10 वोल्ड 10 म्हणटकीर बरोवन वमताच्या मापान सुमी तुका दिवंक शकता सिमाव पेद्रो म्हणटा की पो आपुरबाय सुम्या तुझ्या उतराचेर पातयोन ही जाळ हांव देंवयता तुझ्या उतराचेर ह्या स्त्रियेक इतलें कळीत आसा एलिशा देवा लागीं मागतलो देव कितें तरी करतलो मोयचेन जेन्ना तांबड्या दर्याच्या मुखार देवाक उलो मारल्या वेळा बेतकाटी दर्यार घाल्ल्या वेळा देवान दर्यो विंगड केला जो तो देव एलिशा मुखांतर म्हाका पावतलो म्हणलें एक अखंड भरोसो ह्या भयणी आसलो ही बहीण म्हणटा की पळय मुंदरून आमी एलिशान तिका म्हळें वच आनी तुज्या शेजाराकडची आयदनां हाड कितली आयदनां तांगता तितली आयदनां आनी सगळी घरान तुज्या दळण तुजी घरची आयदनां शेजारा घरची आयदनां सगळी हाड आनी हांव आतां अद्भुत आन्याच्या पकडतलो मुखार जितली तुज्यान हाडूंक जातात तितली हाड उपरांत पाटी येवन तुज्या आनी तुज्या भुरग्या फाटल्यान घराचे दार दांप सकड आयदनांनी तेल वत आनी तेल भरले हर एक आयदन देगेक दवर आसले एक बरणेंत इतलेशे तेल एलिशाच्या उतराचेर ती एक आयदनान तेल ओत्ते आसता म्हज्या मोगाचे न्हू ओतले तेल बरणेंतले काबार जावना म्हज्या मोगाचे न्हू आयदनां बरोवंक सुरू जातात 1 भरले 2 भरले 3 भरले 4 भरले 5 भरले असली सगळी आयदनां बरोवंक सुरू जाता लास्ट तिका आयदनां नाश जाली तेल भरून म्हज्या तितले देवान
आशीर्वादांनी ह्या भयणी भरले म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर उतार म्हणटाना ही सकाळच्या वेळा बाप्रभू उडास करा द्वितीय नियमान 28 वळ 12 म्हणटा परतून म्हणटा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 म्हणटा की भरपूर दिव्यांनी भरलेले आकाशाचे दार देव तुझ्या खातीर उक्ते करतलो परतून म्हणटा भरपूर दिव्यांनी भरलेले आकाशाचे दार देव उक्ते करतलो म्हज्या मोगाचें न्हू तेल सगळे तेणे विकून सगळे रीण फारीक केले मात्र न्ही देवान आशीर्वादा ह्या कुटुंबान देवयली मोगाचें न्हू प्रत्येक तरां त्या स्त्रियेच्या जिवितांत अद्भुत केलो तो जेजू तो देव तुझ्या आनी म्हज्या जिवितांत अद्भुताने जप करिना गी आमचो भावार्थ खंय आसा एकडी आज आमच्या भावार्थाचेर आज भावार्थान त्या सुम्याचेर विश्वास दवरया कित्याक त्या सुम्याक मल्टीप्लाय करूंक इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना सांफरो सगळ्यांनी तुका सोडला सगळं विश्वासघात केला तुझ्या लागीं आज कांय ना सांफरो आज जसे त्या स्त्रियेक म्हणलें की एक तेलाची बरणी आसा वय जाल्यार होण ना भिया नाका आयदनां जमो कर मोगाचें न्हू अरे एक दीस देव तुवें जिवितांत आशीर्वाद देवयता एक तेल एक अजाप सांफरो हर एक दीस आमच्या आत्म्याक जाय देवाच्या मोगाची घोडसाण एकडी आमचे दोळे धांपया आनी मागयांच्या दिसा ह्या सकाळच्या वेळा सुम्याची काकूत आनी सकत आमी जिवीत अनुभव करचे ते मागया मोगाळा जेजू आज मागता आमच्या कितला बाबडचो भावार्थ दंड आसा आमी दुबळी जाल्या म्हणून जावफ्रो आमी अस्कत काय सांपडल्या म्हणून आमी रिणार सांपडल्या म्हणून जावफ्रो आमच्या जिवितांत कितें घडीता घडला जावफ्रो आमी आज देदस्पर जाला आमी आज हालोन आसा आमी जसकस जाला सुम्या जेजू तुजेर पातयेवन हो दीस आज आराम करता आसतना बरोन ओमताच्या मापान हांव तुका दिता म्हणून जुवा प्रमाणे शिकवत हांवें स्वता वळता कंटिन्यू आमकां म्हणटा आसा आज तुजेर पातयेवन आमी मागता सुम्या जे कितें आमचेर आयला ते सगळें आमकां सण आसून ह्या वेळा आमची अडकळ्यो आमचे उण्यापण आमची इराराय आमचे सगळे पानपास सोडून आसूं दी सुम्या तुजेर कंठ पवार्थ दवन हो दीस आज हांव आराम करता तुजेर वर्त विश्वास दवन हो दीस आज हांव आराम करता तुज्या नामाचेर विश्वास दवन तुजेर पातयेवन हो दीस आराम करता आसतना येवचे सगळे कश्ट इराराय बेजाराय अजगत काय पयस कर सुम्या आज कोण आयसीयूत आसात वेंटिलेटर आसात मरणाचे तणीर आसात लास्ट स्टेजीर आसात कश्टोन आसात वळवळून आसात दुका गळोवन आसात अस्कत काय सापडला असमाधान बुडला जण एकल्यांचेर आज मागता कोणाचे इंटरव्यू आसा कोणाच्या भुरग्यांची आज खंयच्या भुरग्यांची एग्जाम आसा जावफ्रो आज नव्या कामाक वेतेर आसा खंयचे बिझनेस स्टार्ट करचेर आसा हे सुम्या तांचेर आशीर्वादीत कर बेसांवांनी भर तुज्या कृपेन भर सगळं बंदगणिता सोडय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन एकडी आमचे तळे धांपया आनी मागया पवित्र आत्म्याची दैवी सकत आमच्या जिवितांत पवित्र आत्मो आमकां लीड करूं दी गायड करूं दी आदार दिवं दी म्हणून विश्वासान मागया वेळा तुझ्या पवित्र आणि जीवित नव्या रूपा होते तुझ्या पवित्र आणि जीवित नव्या रूपा होते तुझ्या पवित्र वाला आणि जीवित नव्या रूपा होते तुझ्या पवित्र आणि जीवित नव्या रूपा होते तुझ्या पवित्र आणि जीवित नव्या रूपा तुझ्या जरी जी आमकां तेंची वेगोदा सगळं वाईट सगळं बंद तुझ्या कृपेन भरवलो जाऊन दे तुझ्या बेसवानी भरवलो जाऊन दे
जेजू तुझ्या आत्म्यान भर, तुझ्या आत्म्यान भर, तुझ्या आत्म्यान भर, तुझ्या स्पिरिटान भर एवढा सगळं समस्या सुटला पाहिजे. तुझ्या गुरुत्वावर अभिषेक कर जेजू, तुझ्या रक्तान नितळ कर, रक्तान यार तुझ्या आत्म्यान सणकाच्या ये पवित्र आत्मा देवाने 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 एवढा ये बापाच्या आत्म्या देवाने आयच्या दिवसा ये बापाच्या आत्म्या जेजूच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मगाच्या आत्म्या देवाने ये देवाने मगाच्या आत्म्या देवाने मगाच्या आत्म्या देवाने ये बापाच्या आत्म्या देवाने आयच्या दिवसा ये जेजूच्या आत्म्या देवाने आयच्या दिवसा पवित्र आत्म्या देवाने आयच्या दिवसा जेजूच्या आत्म्या ये मगाच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या देव पवित्र आत्मा तुका आधार देऊन दे. त्या पवित्र आत्मा बळवंत करून दे. त्या पवित्र आत्मा तुझ्या जीवितात आज तुका आधार देऊन दे. तुका शिकवून दे, तुका शिकवून दे. आत्म्याचो ताळो आहे, संसाराचो ताळो ऐकून सर्वाला जाऊन फुरो. आत्म्याचो ताळो ऐक, आत्म्याचो पवित्र आत्म्याचो ताळो. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, साताचो पवित्र आत्मा तुझे देवाने दे. तुझे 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 कुटुंब चलवणारू, तुझ्या भुरग्याविषयी, तुझ्या गावाविषयी, तुझ्या बायलेविषयी, कुटुंबाच्या सणाविषयी पवित्र आत्मा सगळे तुका उघडापण करतलो. पवित्र आत्म्या हांव तुजो मोग करता. पवित्र आत्म्या हांव तुजो मोग करता. पवित्र आत्म्या हांव तुजो मोग करता. आराधना तुका पवित्र आत्म्या. तू शिकय पवित्र आत्म्या. म्हाका सोडी नाका पवित्र आत्म्या. म्हाका सांडी नाका पवित्र आत्म्या. I love you Holy Spirit. I love you Holy Spirit. I love you Holy Spirit. पवित्र आत्म्या तू म्हाका जाय. पवित्र आत्म्या तू म्हाका जाय. पवित्र आत्म्या तू म्हाका जाय. पवित्र आत्म्या तुका म्हाका जाय. गुप्ते संगती तो पवित्र आत्मा कळयते आसा. गुप्ते संगती तो पवित्र आत्मा तू कळयते आसा. गुप्ते संगती तो पवित्र आत्मा तू कळयते आसा. गुप्ते संगती तो पवित्र आत्मा तू कळो द्यायच्या दिसा. कळो दे, कळो दे, कळो दे. तो पवित्र आत्मा फसवून दिवून सोनायच्या दिसा. फसवून दिवून Praise you, Jesus. म्हज्या मोगाचेनो आज एप्रिलाची 2 तारीख जावन आसा. माटा तेगेरे 11च्या दिसाची रिती जावन आसा. सकाळी 9 ते 4:30 वरां पर्यंत व्हडा संख्यान ह्या 2 दीस आयलात. यूथ गॉस्पल बँडा हजारो यूथ ह्या सुवाते तुम्ही जमल्यात. तुमच्या भुरग्यांक तुम्ही प्रोत्साहन धाडल्यात. त्या देवाक तुम्ही अर्घा दिया आणि देवान तुमकां व्हडल्या आशिर्वादाने भरला. म्हज्या मोगा मिसाच्या बलिदानांत आज प्रति शिवमोगा देसीचो बिशप फ्रांसीस सारावो आमच्या मध्ये आसतले. आणि तशेंच आज तरणाट्या खातीर विशेष आराधन, पिडेवंतां खातीर विशेष सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्यान समेचे सगत अनुभव करा. म्हज्या मोगाचेर सेंट जोसेफ चर्च बेळमाण त्याच 3 दिसाची ओपन आउटरीच जावन आसा. परतून म्हणटा सेंट जोसेफ चर्च बेळमाण 3 दिसाची ओपन आउटरीच जावन आसा. एप्रिल 4, 5 आणि 6 तारखेर 4 आणि 5 तारखेर सांजे 4 वरां तावन 8 वरां पर्यंत. परतून म्हणटा सांजेर 4 वरां तावन 8 वरां पर्यंत 4 आणि 5 तारखेर. म्हज्या मोगाचेर अर्घावाकडे मिसाचें बलिदान, देवाचें उतार आणि पवित्र विशेष तरणाट्यानो, भुरग्यांनो, पिडेवंतांनो ह्या व्हडा संख्यान समेची दैवी सगत अनुभव करा. 6 तारखेर सकाळी 9 वरां तावन 1 वरां पर्यंत आयतार जावन आसता कारणा खातीर सकाळी 9 वरां तावन 1 वरां पर्यंत मिसाचें बलिदान, अर्घावाकाणें शिकोवण आणि विशेष आराधन त्या सुवाते आसतले. सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्या. म्हज्या मोगाचेर फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस एप्रिलाची 4 तारखेर सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल. परतून म्हणटा सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 वरां तावन 1:30 वरां पर्यंत अर्घावाकाणी तशेंच पवित्र सगळं विशेष आराधन आणि मिसाचें बलिदान जावन हे फर्स्ट फ्रायडे अखेर करतले. त्या खातीर हे सगळे टीम चलोवन उरतले. डिकन्स याजक चलोवन उरतले ह्या व्हडा संख्यान. म्हज्या मोगाचेर क्राइस्ट किंग चर्च वसीवरा जोगेश्वरी वेस्ट वसीवरा म्हणल्या सुवातेर एप्रिलाच्या 7 तारखेर सांजे 6 वरां तावन 6:30 वरां मिस 6:30 वरां तावन कंटिन्यू आराधन राती 9 वरां पर्यंत. म्हज्या मोगाचेर कोंकणी टास आनी इंग्लीश टास कोंकणी दोनूय लँग्वेज आसतले. त्या खातीर ह्या व्हडा संख्यान बॉम्बेंत आसते त्या सुवातेर. तशेंच म्हज्या यूथ चॅनलार
एराइज विथ जीसस म्हणल्या चॅनलार एप्रिलाची 1 तारीख येतावन सुरू जाल्ली मांडावळ 10 तारीख पर्यंत शिकोवन पॉवर ऑफ जीसस म्हणले एक मागण्याची मांडावळ मांडून हाडला. एप्रिलाची 1 तारीख येतावन म्हणल्यार परच्या दिसा कालच्या दिसा सुरू जाला. त्या कारण तुमच्या भुरग्यांक प्रोत्साह करा. हे 15 मिनटाचे व्हिडिओ पळोवन दी कित्याक सगळे तरणाटे मेळून आणि ह्या सगळं आपूरबायेची ही मांडावळ त्यांनी मांडून हाडला. परतून म्हणटा की यूथ चॅनल एराइज विथ जीसस म्हणल्या चॅनलार पॉवर ऑफ जीसस म्हणले भोव आपूरबायेची एक मांडावळ एप्रिलची 1 ते 10 तारीख पासून मांडून हाडला. तुमच्या भुरग्यांक प्रोत्साह करा. खंयच्या म्हणे भुरग्याक लिंक धाडा आणि त्या मागण्यान भाग घेवन सोमेची बेसावती अनुभव करून दी. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळटावन एक भयण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी मम्मी पडोवन तिका कठीण मार जाल्लो आनी आमी तिका आस्पत्रेक व्हेल्ल्या तेन्ना डाक्टरांनी तिचें ऑपरेशन जायचें म्हणून सांगलें. तवळ आमी कंगाल जाल्याव, कंतीन बुडल्याव, कितें करचें म्हणून आमकां कळ्ळें ना. तवळ आमी डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासल्ल्याव आनी देवाचे दयेन तिचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावन तिका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दितांव. आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 5. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विंदलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेले क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्याव. प्रेज द लॉर्ड. जोखीम म्हणलो भाव उडोवपी मुदरंगडीतावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हजो पूत विजिटींग विजार भायल्या गांवाक गेल्लो आनी थंयसर तो कामाच्या सोदनेर आशिल्लो आनी ताका काम मेळनातलें. त्या दाळास ताची विजिटींग विजा एंड जावंक आयिल्ली आनी ताची विजिटींग विजा एक्सटेंड जावच्या खातीर आनी ताका भायल्या गांवांत एक बऱ्या सांबाळाचें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान एक कुटाम जावन सदांच उसार नाशिल्ल्याव आनी तशेंच सकाळींच्या मागण्यांत आमी सदांच भाग घेवन आशिल्ल्याव आनी तशेंच 2:45 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्ल्याव आनी देवाच्या दयेन ताची विजिटींग विजा 1 म्हयन्या खातीर एक्सटेंड जाली. त्या खातीर धन्य देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दितांव. कोलोशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 23. तुमी करतात ते हर एक काम मनशा पासत न्हय, बागार देवा पासत करतात देखून संतोष भरीत काळजान तें करा. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमी सुमार तेंपातावन आमचें घर विकोन वेचे खातीर मागोन आशिल्ल्याव आनी तवळ आमी डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान बुसार नाशिल्ल्याव आनी तशेंच 2:45 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमकां कुमोक कर देवा म्हणून आमी मागोन आशिल्ल्याव आनी देवाच्या दयेन आमकां एक बरो ग्रायक मेळून आमचें घर सेल जाला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दितांव. साम चॅप्टर 37 वर्स 5. तुजी वाट सर्वेस्पराशी परती, ताचेर विश्वास दवर आनी तो सगळें करतलो. प्रेज द लॉर्ड. कात्रिना फेर्नांडीस म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दोंपराच्या गांठीचें ऑपरेशन जाल्लें आनी ऑपरेशन जाल्ल्या नंतर म्हाका चलोवंकूच जायनातलें. म्हज्या पांयांनी म्हाका उठोन बसूंक सयत जायनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच 2:45 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हाका गूण कर देवा म्हणून उलो मारून मागोन आशिल्लीं आनी हांव गळगळ्यांनी रडोन मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 147 वर्स 3. पापसाल्लीं काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता.